आमका सरकाराचे वी डू नॉट नीड टू रिलाय ऑन यू नो द स्टेट फंड्स एंड द ग्रांट्स जर म्हापशानूच प्रोजेक्ट्स असे घातल्यार आमी सेल्फ सस्टेनिंग बिजनेस मॉड्यूल चिंतन सुरू केल्यार खुबशे इनकम येवंक शकता आनी आमकां एक वॉर्डान जे आमकां 15 लाखाचो सपोर्ट येता वर्साक द लिमीट कॅन बी एक्सटेंडेड आनी आमी जायतीं कामां घेवंक शकता. म्हाका दिसता पॉवर मिनिस्टर हँडल केल्ली, म्हाका खबर ना हांवें कितलें बरें काम केलां की वायट केलां तें. हांव म्हाका स्वता सर्टिफिकेट दिवपा ना, पूण म्हाका इतलें खबर आसा की ह्याच पद्दतीन हांवें काम केल्लें आनी त्या कामान मेन तेतून हें आसलें की खंयचोय आमदार कोणी कारण लायट पासून ही सगळ्यांची गरज आसताली म्हणून तो ऑप्शन येयलो. हांव असोन असो आउट ऑफ स्टेशन आसलो सुद्दां जाल्यार कोणाचें काम आसा तें पॉझिटिव्हली घेवप हें डिपार्टमेंटाक हांवें सांगलें. सेम पद्दतीन आयज जीएमए काय आमचें कशें उलोवप आसता, हांव जीएमए आमचो मुद्रा गोपाल आसा डायरेक्टर आसा, ह्या सगळ्यांच्या नेटाचेर असले प्रोजेक्ट जाता वीथ लोकल एमएलए एन्ड ऑल काउन्सिलर तुमी फॉलोअप करता आनी शेवटी केद्या लेवलाक कोणूय गेलो जाल्यार सरकाराच्या लेवलाचें काम आसा तें बऱ्या पैकी फॉलोअप केलें जाल्यार काम जावन येतलें.